म्हाका सांग 39 सेक्शन म्हणजे कितें? 39A म्हटल्यार TCP ॲक्टांतलो जो गोवा टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग ॲक्ट आसा पळय तितूंतलो एक प्रोविजन. ओके, कितें सांगता तो प्रोविजन? ह्या प्रोविजना अंडर पयलीं एक 16B म्हणून आसलेलो. 16B म्हटल्यार कितें की तुमी TCPन वचा, एक एप्लिकेशन घाला आनी जर एका जाग्याचेर शेत आहा, शेतान बांदकाम बीन करपाक मेळना कायद्यान, दोंगराचेर बीन बांदकाम करपाक मेळना कायद्यान, आमकां गोंयान बांदकाम जी करपाक मेळटा ती स्ट्रिक्टली एज पर रिजनल प्लॅन ऑर ODP करपाक मेळटा. सो हे 39A म्हटलें कितें, ज्या जाग्यांचेर शेत आहा, ज्या जाग्यांचेर दोंगर आहा, जर रिजनल प्लॅन सांगता की हांगा बांदपाक मेळना जाल्यार तुमी TCPन वचपाचें, फॉर्म भरपाचें, तांकां पयशे दिवपाचे आनी थंयसरूय बांदकाम करपाक मेळटा असो झोन चेंज करून घेवपाचो हो कायदो. मागीर आमची शेतां, दोंगर बिंगर प्रोटेक्टेड उरतले. ओके, आनी वो आतां उरलो जाल्यार कितें जातलें? उरलो जाल्यार हो कायदो न्हू इतलो पावरफूल आहा, इतलो स्ट्रॉंग आसा की आमच्या गांवांतलो न्हू एक्कान एक स्क्वेअर मिटर एरिया हे डेव्हलपमेंटाक रिलीज करूं शकता. ते मागीर शेत जमीन आसूं, आमच्यो वॉटर बॉडी आसूं, तळी आसूं, कितें आसूं, थंयसर ते बिल्डिंग्यो बांदपाक परवानगी दिवंक मेळटली तांकां, असो हो प्रोविजन.